Namaskar. A warm welcome to you all. I am Vaishali Chauhan, founder of Dhairyansh Green and Dharti. Under the Heritage Series organized by Wiki Rural Tourism Council Goa, our today's session is on the topic Hidden Gems of Rural Goa and how these can be promoted to help rural tourism. And for the same, we have with us our guest speaker, Savni Shetye. Savni is an archaeologist, heritage travels curator, and a lover of all things history and handmade. She has received her master's degree in ancient Indian history and culture and archaeology from the prestigious Deccan College of Pune. She has presented a thorough research on Kavi art of Goa and Karnataka. She has also attended certificate courses in archaeology of Buddhism, Modi script, and allied culture related studies. To make the best use of her education and to facilitate love of heritage and wisdom from the past, she started her own Bhumi's Heritage Consultancy and is currently working as a curator at Exclamations Goa. She has also been a visiting faculty to a few noted colleges in Goa. Savni, we are really delighted to have you here with us. A very warm welcome to you. Thank you, Vaishali and Women's Indian Chamber of Commerce and Industries for having me as a guest on this talk. I hope this helps many rural women and the local youngsters to help revive the sea tourism scenario in Goa for better. सावनी आमचो पयलो प्रश्न आसा गोंयान टुरिजम म्हळ्यार नॉर्थ गोवा टूर आनी सावथ गोवा टूर हेच आयकपाक येता नाल्यार फेमस बीच चर्च आनी देवळां ह्या ऐवजी गोंयान आनी पळोवपा सारकें आसा म्हणजे रुरल टुरिजम गोंयान शक्य आसा. नमस्कार, म्हजें नांव सावनी शेटये. हांव आर्किओलॉजिस्ट बाय प्रोफेशन आनी हांव 2018 सावन गोंयान हेरिटेज टूर्स आनी कल्चरल टूर्स कंडक्ट करता. सध्या हांव एक्सक्लेमेशन्स गोवा ह्या कंपनी बरोबर काम करता. आमचो मूळ उद्देश गोंय हे बियॉन्ड बीचेस म्हणजे गोंय फक्त जे आमी रेग्युलर बीचेस चर्चेस आनी देवळां हे जे आमी गोंयाचो आराखडो पळयतात ताच्या पेक्षाय जे दुसरें गोंय आसा जे खरें गोंय आसा ते लोकां मेरेन पावोवप. म्हजो पयलो प्रश्न आसा की गोंयान फक्त नॉर्थ गोवा साउथ गोवा हे जे टूर्स आसात किंवा एक बीच टेम्पल एक चर्च आनी एक स्पायस प्लांटेशन असो जो एक टुरिजम मॅप सध्या जाल्लो आसा ताच्याय पयस ताच्याय दुसरे अशें गोंयान टुरिजम जावं येता काय म्हण. 2018 सावन आमी वेगवेगळे गोंयान हिंटरलँड टुरिजम स्टार्ट केल्ले. कुशावती हेरिटेज ट्रेल जे पडसाळी मळची रॉकाट मादय सारक्या गांवांनी झरम्या सारक्या गांवांनी जी जुनी देवळां आसा ती लोकांक दाखोवपाक सुरवात केली. आनी हे अशें करतना जेन्ना आमी गांवांनी फिरतालीं गांवच्यो ऐतिहासीक ज्यो गोश्टी आसात जी जुनी देवळां आसात जुने किल्ले आसात हे जेन्ना आमी लोकांक दाखयतालीं तेन्ना लोकांच्या कुळागरांनी लोकांच्या घरांनी तांचे थंयचे लोकल जे जेवण आसा ते आमी लोकां मेरेन पावयतालीं आनी हे सगळ्या लोकांक खूब आवडटालें आनी आमकां बरो प्रतिसादूय मेळिल्लो. आमचें गोंय ल्हान आसूं तरी त्यात भरपूर डायवर्सिटी आसा. ही डायवर्सिटी आमी रुरल टुरिजमान दाखोवं शकता. हाऊ कॅन वी एनकरेज टुरिजम इन कल्चरल डायवर्सिटी म्हणजे गोंयान इतले विविध तरेचे लोक आसात विविध तरेची संस्कृती आसा अशें आसतना एक टुरिजम अशें वेगवेगळ्या तरेचे टुरिजम आमी कशें सुरवात करूं शकता. सो गोंयान आमी आतां मेरेन 2018 सावन आतां मेरेन जितले आमी टूर्स आनी वॉक्स कंडक्ट केला
लोकांकूय वेगवेगळ्या तरेचो जे संस्कृती आसा ती अनुभवपाक खूब आवडटा. म्हणजे जो मनीस सत्तरी वता थंयचे रणमाळे पळयता, थंयची बायलां जी फुगडे घालतात ते पळयता, थंयच्या कुळागरांनी जेवण जेवता, म्हादय नदीच्या किनाऱ्यार आशिल्ले जे ऐतिहासीक वास्तू आसात त्यो पळयता, तांचे बद्दल जाणून घेता. त्याच मनशाक जेन्ना आमी बाणावले व्हरता थंय खंयचे तरी पदेर आसा किंवा थंयचे जे नुस्तेकार आसा तांची संस्कृती कशी आसा, ते खंय रावतात, कशें करतात, कितें तांचें रांदप आसता हें तांकां अनुभवपाक मेळटा. जशें तांकां काणकोण व्हेलें जाल्यार थंय खोतीगांव सारक्या जाग्यांनी ट्रायबल लोक रावतात. सो ते ट्रायबल कल्चर तांचे जे कितें वेगवेगळे जे डान्सीस आसतले किंवा म्हण तांची जी वेगळी हँडीक्राफ्ट आसतले ते तयार कशे करतात हें तांकां पळोवपाक मेळटा. आमी आतां मेरेन जितल्या गोंयाच्या वेगवेगळ्या गांवांनी जशे टूर्स केल्यात प्रत्येकाक एक थीम आसता आनी त्या थिमी प्रमाणे आमी हिस्टॉरिकल प्लेस ते जेवण आनी खंयच्या लोकांक ते मेळटले हे आमी एक वेगळ्या तरेन बांदून घेतात. आनी ताचो पर्यटकांक किंवा जे गोंयचे लोकल लोक सुद्दां म्हणजे गोंयांत रावपी गोंयकार सुद्दां आमच्या टुर्सार आयल्यात आनी तांकां हें खूब आवडलां. म्हणजे सत्तरी सारक्या गांवांत आमी रणमाळे टूर्स म्हणून केल्ले जेन्ना लोकांक थंयचे रणमाळे पळोवन थंयच्याच कोणाच्या आंगणान जेवण दितालीं. पणसाईमळ, जामावली, रिवणा ह्या गांवांनी थंयच्या कुळागरांतलें जेवण आनी तांचें जेवण कशें वेगळें आसा, थंयचे बाकीचे जे कितें हँडीक्राफ्ट आसा ते लोकांक पळोवन अशे वेगवेगळ्या तरेचो अनुभव लोकांक घेवपाक मेळटा. सावनी, तुम्ही स्वता गांवांनी गायडेड टूर्स केल्ल्यो आसात. ह्यो गायडेड टूर्स करतना तुमकां कसली चॅलेंज किंवा अडचण नाल्यार डिफिकल्टी आयिल्ल्यो आनी त्यो तुमी कश्यो ओवरकम केल्यो? तुमचो तिसरो प्रश्न की इतले सगळे रुरल टूर्स कंडक्ट केला जाल्यार कितें तुमकां चॅलेंजीस आयिल्ल्यो? सुरवात जेन्ना केल्ली तेन्ना खूब बरो प्रतिसाद मेळिल्लो, आजुनूय मेळत आसा. सो लोकांक ते आवडपा बद्दल तरी कांयच चॅलेंज जावना. जितले टूर्स आशिल्ले तितले लोकांक आवडले आनी ते गोंयकारूच न्ही तर गोंया भायल्या लोकां मुखारूय ते पावले. पूण सुरवातीक थोड्यो चॅलेंजीस म्हणजे जे आमी टूर्स प्लॅन करतात तेन्ना खंयचे हें करप, खंयच्यो गांवां भितर घेवप हे थोडेशे प्लॅन करपाक वेळ लागता. पूण एकदां जसो प्लॅन फायनल जालो तसो तो आमी एक रेकी करून पळयता, म्हणजे एकदां ट्रायल करून पळयता आनी तसो मागीर दुसऱ्या टुरिस्टांक दाखयता. फक्त एकूच चॅलेंज सगळ्यांत मोठी आसा ती म्हणजे गांवांनी वॉशरूम्स. जनरल आमी जेन्ना टुरिस्टांक व्हरतात तेन्ना वॉशरूम्स अवेलेबल करपाक एक मातसो प्रॉब्लम जाता. सो ताका लागून आमी ताचेर असो एक सोल्युशन काडिल्लें की आमी जेवण आमी पॅक लंच केन्नाच व्हरना. ताका लागून गार्बेजूय जायना, लोकांक एक लोकल जेवण घेवपाचोय आनंद मेळटा आनी ज्या घरांनी वॉशरूम्स अवेलेबल आसा किंवा कितें तरी सोय आसतली अशा हातूंनी आमी टूर्स कंडक्ट करताले. म्हणजे एटलिस्ट आमी एक वॉशरूम तरी लोकांक दिवपाक पावता. बाकी अशे चॅलेंजीस कांय ना, बट सद्या आमी असो प्रयत्न करता की गांवचेच लोक आमचे बरोबर पार्टनरशीप करून तांणीच तशे टूर्स तयार करपाचे, तांणीच ते कंडक्ट करपाचे, जेणे करून जे टुरिस्ट आसात तांकां चड बरो अनुभव घेवपाक मेळटलो. आता जर आमी रुरल टुरिझमाची सुरवात केली तातूंत गांवांतल्या लोकांक चड करून बायलांक इन्वॉल्व करपाक जातलें, म्हणजे बायलां हातूंत भाग घेवंक शकतली. जशें तुमी म्हणलें आमकां चॅलेंजीस कितें आयल्यो. चॅलेंजीस सुरवातीक चड येवंक ना, पूण आतां जशें जशें आमी वाडयत वतात तशें लोकांक नवीन नवीन टूर्स दिवपाचो प्रयत्न करतात. आनी जशें तुमी म्हाका विचारलें की हातूंत गोंयचे गांवांतले लोक स्पेशली बायलां कशे इन्वॉल्व जावंक शकतात. आमी हो मॉडेल खुबशा गांवांनी ट्राय केला. बानोड्या सारक्या गांवांत जेन्ना धालो जातात, तांच्या देवळां किंवा गांवच्या मांडार जेन्ना धालो जातात, आमी अशी एक ट्रेल केल्ली की आमी पणजे म्हापशाच्यान लोकांक घेवन थंय त्या गांवांत वचून ते धालो पळयले. धालो केन्ना करतात, ताचें वैशिश्ट्य कितें हें गांवच्या लोकांनी हे टुरिस्ट किंवा जे लोकल लोक आयिल्ले म्हणजे आमच्या बरोबर तांकां ताचें म्हत्व सांगलें. सो अशें आमी आनी खूब कडेन जे गांवांत एक युनीक गोश्टी आसात, ज्यो लोकल गोश्टी आसात, अश्यो आमी लोकांक मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतात.
सो ज्यो गांवची बायलां आसात म्हणजे जर महिला मंडळ आसा किंवा सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात किंवा आनी कसलेय कल्चरल जर ग्रुप आसात जाल्यार ती आमचे मेरेन पावूं शकतात आमकां अप्रोच करून आमच्या गांवान अशें कितें आसा जाल्यार आमी ते लोकां मेरेन दाखोवपाक सोदतात अशें जर आमकां सांगलें जाल्यार आमची टीम येवन थंय एक एक्सपिरियन्स एक टूर कंडक्ट करून तो आमी लोकां मेरेन पावोवंक शकतात आनी आमच्या कंपनीच्या तर्फे आमी थंय टुरिस्टांक घेवन येवंक शकतात जशें आमी कोरगांव सारक्या गांवान कुणबी हँडलूम सेंटर आसा जंय कुणबी साडयो तयार करतात त्यो लोकांक दाखयल्ल्यो कश्यो तयार करतात ती तशी एक ट्रेल जाल्ली आनी मुळगांव सारक्या गांवान जंय बांबूचे पाटले करतात ते तयार कशे करतात हे एका टुरान दाखयल्लें कुंकळी जंय चितारी कम्युनिटी जे पाट करतात किंवा खेळणी तयार करतात ती करतात ते दाखयल्ले किंवा एक तरेचो वेगळे खाद्यपदार्थ आसा जाल्यार ताच्या बद्दल एक ट्रेल जावं शकता जे जे गोंयचे लोकल आसा जे आमी वोकल फॉर लोकल म्हणटात सो जे अशे लोकल जे आसा न्ही ते जर आमकां जर तुमी कोणी एक अप्रोच जाता जाल्यार आमी एक टूर तातूंत डिझायन करून तो आमी वेगवेगळ्या टुरिस्टांक मुखार पावोवंक शकतात आनी हाचे कडल्यान जे गांवची संस्कृती आसतली आसा ती म्हणजे गोंयची संस्कृती ही जगा मेरेन पावतली आनी खूब लोकांक हातूंतल्यान रोजगार मेळोवपाचो आपलो स्वताचो ल्हानसो बिझनेस धंदो वाडोवपाचो एक आमचे तर्फे कितें तरी हातभार लागतलो. आता आमचो शेवटचो प्रश्न सावनी तुमच्या दृश्टीन रुरल टुरिझमाक सगळ्यात सस्टेनेबल मॉडेल किंवा शाश्वत प्लॅन कसो आसपाक जाय? सस्टेनेबल टुरिझम म्हणजे शाश्वत पर्यटन और अशें टुरिझम जाच्या खातीर ते जो गांव आसा और जी संस्कृती आसा ताका कांयच नुकसान जायना थंयचे जे पर्यावरण आसा झाडां म्हण किंवा थंयचे धबधबे ताका कांय नुकसान जायना अशें सगळें करून सुद्दां लोकांक रोजगार मेळटा लोकांचे बिझनेस धंदे बंद जायना असो जो टुरिझमाचो प्रकार आसा ताका सस्टेनेबल टुरिझम आमी म्हणू शकता. म्हणजे आतां आमी पळयलां आसतलें की एक खंयचो गांवचो एक धबधबो फेमस जालो आनी सगळे लोक थंय वतात एक लोकेशन फेमस जाता जशें की खंयचो किल्लो आसत आनी कितें आसत सगळे लोक थंय वतात आनी मागीर थंय आमकां कचऱ्याचो एक ढीग और एक रास पळोवपाक मेळटा किंवा थंय कितें तरी फेमस जालें थंयची झाडां कापली आनी थंय कशें एक तरेचे म्हणजे दुकानां येवपाक लागली आनी लोक कशे वागतात जे आमी गोंयच्या बीच बेल्टाचेर खुबदां पळयलां की लोकांक अशें दिसपाक लागिल्लें एका पॉयंटाचेर की गोंयान येवप म्हणजे फक्त सोरो पिवपाक येवप आनी हांगा गोंयचे लोक फक्त काम धंदे कांय करनात फक्त पार्टी करतात अशें एक तरेची गोंयची इमेज ही गोंया भायर जाल्ली. पूण सस्टेनेबल टुरिझम म्हणजे हाचे एक्झॅक्ट ऑपोजीट आमी टुरिझम ना म्हणू शकना टुरिझमाचेर खूब लोकांची पोटां चलतात ताका लागून टुरिझम जावचें सगळ्या लोकांक आमी खंयचे गांवचे धबधबे आसात आमी तांकां येवन थंयचो आनंद घेवपाक मेळचो पूण त्याच बरोबर गांवचे जे कितें रुल्स आसात थंयची जी संस्कृती आसा थंयचें जें पर्यावरण आसा ताका कांयच नुकसान जावपाक दिवपाचें न्ही. हाका लागून कितें करूं शकता जाल्यार एक म्हणजे स्ट्रिक्ट रुल्स जशें की खुबश्या किल्ल्यांचेर आमी महाराष्ट्रान पळयलां की प्लास्टीक आमी जे वयर व्हरता ते पयलीं रजिस्टर करचें पडटा की इतले प्लास्टीक बॉटल्स आमी बरोबर घेवन वतात एक डेपॉझीट फी दिवची पडटा जशें की 500 रुपया 1000 रुपया 100 रुपया जे कितें पंचायत ठरयता तशी आनी येताना त्यो बॉटल्स परत हाडल्यो की ते डेपॉझीट दिल्ले पयशे परत मेळटात. हाका लागून थंय कांयच बाटल्यो फोडप आनी कितें अशे तरेचें नुकसान जायना. पंचायत किंवा गांवचे जे कोणी लोक आसत ते जर एक्टीव जावन रातचे थंय येवन कोण सोरो पिवचो ना कोण थंय बाकी कसले नुकसान करचें ना हाची जबाबदारी घेवंक शकता. आनी हाका लागून बेस्ट हें म्हणल्यार जशें हांवें फाटल्या प्रश्नान तुमकां सांगिल्लें की गांवचे जे लोक आसात तांणीच गायड जावन हे लोकांक दाखोवप म्हणजे जेन्ना गांवचो मनीस भितर इनवॉल्व आसता ताची जबाबदारी ती जाता की आपल्या गांवच्या खंयच्याच वास्तूक म्हणजे जर किल्लो आसत देवूळ आसत हाका कसलेंच नुकसान जावचें ना. Thank you so much, Savni, for all your inputs. I'm sure this will really be helpful to many. Here's a quick brief of what you shared. So yes, we all agree Goa is much beyond just beaches, churches, and famous temples.
Every village in Goa has so much culture, handicraft, history, diverse food that can be showcased to the world in a sustainable way. This is possible only if the youth, villagers, especially women, actively participate and take up responsibility in protecting our hidden gems of rural Goa. Thank you once again, Savni. These have been wonderful insights, and thank you for taking out time from your busy schedule to share with us this knowledge. I would also like to thank all of you for being with us. Thank you.